प्रितीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 19वो इस्वोर. वोड इकरा ते 28 पर्यान लूक चॅप्टर 19:11-28. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. लोक हे आयकता आसतना ताणें आनीक एक वपार सांगली, कित्याक तो जेरुजाल्या लागीं पावलोलो आनी देवाच्या राज्याची वेगीच प्रकाशणी जातली म्हूण ती समजताली. म्हणटच ताणें सांगलें, कोण एक उंच कुळयेचो मनीस आपणाक राजा करून घेवन परत येवचे खातीर एका पयशिल्ल्या देशांत गेलो. आपल्या दास सेवकांक आपोवन हाडून तांकां ताणें 10 भांगराचे नाणें वांटून दिले आनी म्हणलें, हांव परतून येसोर, हे घेवन वेपार धंदो करात. ताचे गांवभाव ताका जळटाले आनी ताच्या फाटल्यान ताणें निरोपी धाडून अशें सांगलें, हो मनीस आमचो राजा जाल्लो आमकां नाका, तरी पूण तो राजा जावन परत आयलो. आनी ज्या सेवकांक ताणें दुडू दिल्लो तांतल्या जोणेकल्याक कितलोसो वेपाराचो आदाव काडला तें पळोवन ताणें तांकां आपोवंक लायले. पयल्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुज्या 1 भांगरा नाण्यान 10 भांगरा नाणें जोडले. ताणें जबाब दिलो, शबास बऱ्या सेवका, इल्लेशे वस्तून तूं विश्वासी जालोय देखून हांव तुका 10 नोगरांचेर अधिकार दिता. आनी दुसऱ्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुज्या 1 भांगरा नाण्यान 5 भांगरा नाणें जोडले. आनी हाकाय ताणें म्हणलें, आनी तुका हांव 5 नोगरांचेर अधिकार दिता. मागीर तिसऱ्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुजो 1 भांगरा नाणो हो पडे आसा, एका रुमालाक बांदून हांवें तो कुशीन दवरलोलो, कित्याक म्हाका तुजी भिरांत आसली, तर तूं खोर मनीस, तुवें दवरूंक नाय तें तूं उखलून व्हरताय आनी तुवें ओपूंक नाय तें तूं लुवून उबारताय. राजान जाप दिली, आरे नोश्ट्या चाकरा, तुजींच उतरां धरून तुजेर हांव कास्तीचें फर्मण मागतां. हांव खोर मनीस, हांवें दवरूंक ना तें हांव उखलून व्हरतां आनी हांवें ओपूंक ना तें लुवून उबारता म्हूण तूं तर जाणा आसलोय. तशें जाल्यार म्हजो दुडू तुवें बँकेंत कित्याक घालो न्हय? परत येवन कोलांतरो सयत हांव तो घेतो आसलो. आनी थंय आसलेल्यांक ताणें सांगलें, हाचे कडचो तो 1 भांगराचो नाणो काडून घेयात आनी 10 भांगरा नाणें आसात ताका तो दियात. आनी ताणी ताका म्हणलें, दोनया, ताच्या लागीं 10 भांगरा नाणें आसात मू? तर हांव तुमकां सांगतां, ज्या कोणा लागीं आसा ताका आनीकूय मेळटलें, पूण ज्या कोणा लागीं ना ताच्या लागीं आसा तेंय काण घेतले. पूण हांव तांचो राजा जाल्लो नाका आसलेल्या त्या म्हज्या दुस्मानांक हांगासोर हाडात आनी म्हज्या दोळ्यां उजीर तांचो जीव काडात. जेरुजाल्यान जैती वोन प्रोवेस अशें उलयल्या उपरांत जेरुजाल्याक चोडून वचपाची वाट धरून जेजू फुडें गेलो. प्रितीच्या बाबणीन आयचें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी 1 भांगरा नाण्याची वपार आयकता. आनी बाबडीन आमचो नियाळ आयज आमी ह्या वळेर करया. जेजू कितें म्हणटा? तो म्हणटा 26 वडीन, तो म्हणटा, हांव तुमकां सांगतां, ज्या कोणा लागीं आसा ताका आनीकूय मेळटलें, पूण ज्या कोणा लागीं ना ताचे लागचें आसा तेंय काण घेतले. परतून वाचता, जेजू म्हणटा, ज्या कोणा लागीं आसा ताका आनीकूय मेळटलें, पूण ज्या कोणा लागीं ना ताचे लागचें आसा तेंय काण घेतले. भाव भयणीनो, आयची वपार जी आमी आयकल्या तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन वो पात्रांव
जो भायर गेल्लो राजा जावपाक तो आपल्या तीन सेवकांक आपोवन तांकां एक नाणो दिता, एक एकल्याक एक नाणो दिता. आनी भाव भयण तांकां सांगतात हो नाणो हांवें तुमकां दिला भांगराचो, तुमी जोडात, कितें करपाचें आसा तें करात, आनी हांव घेतकूच तुमचे कडसून हांव हिशोब घेतलो. आनी भाव भयण पयलो वेता आनी एका नाण्याचो ते 10 नाणे कोत्ता, दुसरो वेता एका नाण्याचे 5 नाणे कोत्ता, पूण तिसरो जो आसलो तो एक नाणो घेता, एक आपल्या रुमालान लिंपून दवरता. आनी शिकी जेन्ना हो तांचो सायब पोत्तून येता, ते सगळे फुडें येतात आनी सांगतात की हांवें पयलो म्हणटा हांवें 1 एकाचे 10 केल्यात, दुसरो म्हणटा हांवें 1एकाचे 5 केल्यात, पूण तिसरो म्हणटा हांवें तो लिपून दवरला कित्याक तूं बरो मनीस न्हय, तूं फकट जोडूंक सोदताय जें तुवें बरें काम करूंक नाय तें. आनी त्या वेळार वो पात्रांव म्हणटा हांवें तुका जें दिवंक जाय आसलें दिलां, आनी तुवें तो भांगराचो नाणो तुवें कांय करूंक जायना जालो जाल्यार तुज्यान बँकीन घालून म्हाका थोडे ताचे दुडू मेळटले आसले, पूण तुवें कांय करूंक नाय म्हणून तो नाणो तुजो काडून हांव ज्या मनशान 10 केल्यात एका नाण्याचे ताका दितां. आनी देखून भाव भयणीनो आयज 26 वडीन जेजू जीं उतरां आमी हांवें पयलीं सांगल्यां तोच म्हणटा ज्या कोणा लागीं आसा ताका आनीकूय मेळटलें, पूण ज्या कोणा लागीं ना तांच्या लागीं आसा तें हीं काडून घेतलें. म्हणजे भाव भयणीनो देवाक जाय आमकां ताणें कितें दिल्लें तें आमी तें वाडून घेवपाक. देवान आमकां आमचो जीव दिला, देवान आमकां आमचें घर दिलां, देवान आमकां आमची फामील दिल्या, देवान आमकां कितले टॅलेंट दिल्यात, देवान आमकां कितलें बरें केलां आमच्या जिवितान, हो जीव दिला आमकां. पूण भाव भयणीनो आमी कितें कोत्ता, आमी उठ्ठा आनी हो दीस आमी पिड्यार कोत्ता. कितलीं जाणां आमी वय कामांक वेता, खूब वस्तू कोत्ता, पूण खरेपणी आमी देवाच्या राज्यान कितें बरें फळ हाडटा काय, दुसऱ्यांक बरी खबर दिता काय, दुसऱ्यांक देवाच्या राज्यान ती खबर दिता, कित्याक आमी सगळो संवसार जोडलोय जाल्यार आनी आमी आमचो आत्मो पिड्यार केलो जाल्यार आमकां कसलोच फायदो जावचो ना. देखून भाव भयणीनो देवान आमच्या जिवितान आमकां कितलें केलां, जेजू वरवीं आमचें तारण केलां, ताणें आमकां आपलें उतर दिलां, पवित्र आत्मो दिला. जेन्ना आमी जेजूचेर भावार दवरता त्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी आयज देवाचें उतर पाळून एक भाग्योन जिवीत जियोन ही आतां बरी खबर जेजूची दुसऱ्यांक दिवपाक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक. आमच्या सर्वोड्डारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.